श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठ परंपरेतलो 23वा मठाधीश वृंदावन श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराजाची पहिली पुण्यतिथी 8 ते 10 जुलै मजगती पाळटले। पुण्यतिथी निमतान पर्तगाळच्या मठात विविध धार्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळी घडून हाडटले। 10 तारखेक आषाढी एकादशी निमतान अखंड भजन जातले, तातूंत 22 बायलांची पथकां वांटो घेतली। विद्यमान गुरुस्वामी श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामी महाराजाच्या मार्गदर्शनाखाला हो सुवाळो जातलो। श्री संस्थान पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे केंद्रीय मठ समितीचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी पत्रकार परिशद घेवन पुराय कार्यावळीची माहिती दिली। या वेळार श्रीनिवास धेंपो हांचे बरोबर उपाध्यक्ष शिवानंद साळगांवकर, आर कामत, दिगंबर कामत आणि प्रवास नायक हजर असले। तीन दिसाचो 8, 9 आणि 10 जुलै आमचे 23 स्वाम्याची विद्याधिराज स्वाम्याची पहिली पुण्यतिथी आणि ह्या पुण्यतिथी निमित्तान आमचे जे विद्यमान स्वामी आसात 24 विद्याधीश तीर्थ स्वामी तांगेलो मोठो इव्हेंट तांच्या कारकिर्दीचो म्हणजे ते पिठारोहणाचेर येत सकल तांचो पयलोच कार्यक्रम आणि कर्नाटक, गोंय, केरळ आणि महाराष्ट्र ह्या सगळ्या लोकांक एकट्या हाडपाचो एक गॅदरींग आशिल्ली आणि ह्या संबंधान जो प्रोग्राम आसा ते सगळी माहिती आमच्या सेंट्रल मठकमिटीच्या अध्यक्ष म्हाका दितले। आतां हांगा उपस्थित आसा आमच्या मठकमिटीचे उपाध्यक्ष आणि वास्को मठाचे अध्यक्ष निवास आमचे हे शिवानंद साळगांवकर, आमचे वायस प्रेसिडेंट आर कामत, मठाचे सल्लागार आणि नवेचे आमदार दिगंबर कामत आणि मडगांव मठाचे अध्यक्ष आमचे प्रवास नायक हे आता मुंबईचे 50, सिद्धापूरचे 50, मंगळूरचे 50, शिरालीचे, सिद्धापुराचे, कुमठेचे, अंकोलाचे आणि काणकोणचे 110 पण सगळे 450 व्हॉलंटियर आसा। स्वागत कक्ष आसा, कोणी आयलो तर बाबा आमी खंय वचपाचें पण ते तांकां वाट दाखयतले खंय वचपाचें। दुसरें सरळ कडेन आमी गॅलरी हें घालतले, तो खंयी जर तो बसलो तर ताका तो प्रोग्राम ती पळोवपाक मेळटा, म्हणजे ही सुद्दां वेवस्था मेळ्ळ्या, ताणें खंय वचपाची गरज ना। गोवा 365 खातीर पर्तगाळच्यान देविदास गांवकर।